O pole toieta, basailo sorundar. O pole toieta, basailo sorundar. Nirgeat besorat sorundar yun sosalo o poletoyeta pasailo sorwonar o poletoyeta pasailo sorwonar. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्यांचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परीन वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळसंतान दूख दुर्देल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांक काकूट कोर, सोम्यांक काकूट कोर. तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. सर्वोद्वेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सर्वोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा मनशा स्वयंबान तुज्या अनंत पुताच्या जल्माचो दीस लागीं पावलो. अनंत आनी सक्तीवन सावनूय आंकवार मारये उदोरी तो ओस्कोत मनीस जालो आनी आमचे मोदें जिरोंक आयलो. ताचे बोरवीं आमकां तुज्या किरकोळ साकरान तुजी काकूट मेळो म्हूण मागता. आमच्या सोम्याक तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलोयता सासणाच्या सासणाक. मलाकियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पद देव अशें म्हणटा, पळय म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पाठयतलो. ज्या सोम्याक तूं सोदताय तो अवचीत देव मंदिरांत भितर सोदतलो आनी ज्या कोराराच्या दुताक तूं घेवंक आशेताय पळय तो येतलो. अशें दोलबारांचो सर्वेस्पर म्हणटा. ताच्या येण्याच्या दिसा कोण विरोध करूंक शकता? तो दिसती पोट्टोच कोणाच्यान उबो रावूंक जाय. तो जावन आसा शेतीचे आपटे आनी दोबयाचो खार. रुपे नितोळ आनी निर्मोळ करतेल्या भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या भुतां धुवांक तो निर्मोळ करतलो आनी तांकां रुप्या आनी भांगरा बरी निर्बेळ करतलो. आनी तेन्ना ती पुर्तेपणी सर्वेस्पराक आपल्यो भेटोवण्यो करतली. जशें मागाक आदल्या काळार तशें तेन्ना जुदाची आनी जेरुसलेमाची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानतली.
सर्वेस्पराचो व्हड आनी भिरांकूळ दीस पावचे आदीं एलिच्या प्रवाद्याक हांव पाठयतलों. हांव येवन देसाचेर म्हजो शिराक पडना जावं तो आवय बापायचीं आनी भुरग्यांचीं काळजां मोगान एकवटायतलो. देवाचें उतर हें: साबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. आनी एक फावट: तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. साबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाद चुकतल्यांक तो मार्गार हाडटा, खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता, दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. साबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. पोरसांचो राजा तूं आनी पवित्र सोबेचो बुनयादीचो फातर, तुवें मनशाक मातयेचो केल्लोय ताची सोडवण करूंक ये. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एलिझाबेथ प्रसूत जावनचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजार सामारी आनी सोयरी लायली तिका परबीं दिवंक लागलीं. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकरियास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदतालीं. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हळें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी तांणी तिका सांगलें, तुज्या गोठांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खोशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुडेच्या आख्या दोंगरी मुल्कान ह्यो खबऱ्यो गाजल्यो. आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिकोवन म्हळें, हो भुरगो कसो उतरतलो असो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सवे आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान मलाकियास प्रवादी म्हणटा, तो आवय बापायचीं आनी भुरग्यांचीं काळजां मोगान एकवटायतलो. जेजू एकवट हाडूंक येता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयतांव भुरग्याचें नांव घालतना जाकारियास आनी एलिझाबेथ लोक सांगता तें करिनात, पूण देवाक जाय तें करतात. लोक म्हणटा ताका नांव घालात जाकारियास, पूण तीं म्हणटात ताचें नांव जुआंव, कित्याक देवाक जाय हें नांव घाल्लें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचो एकवट सांबाळूंक, सदांच देवाक जाय तें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उंडो भेटयतां. पृथ्वीन लिला मनशा वावरान केला, तो जातलो
जिविताचो उंडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांना सरोबे ठोयता दाखवालेंदिरा मुनशा बावरान केला तो सातोलो आत्मिक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात तसलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव देवा आमच्या बापा ह्या बलिदानान तुजी भक्ती संपूर्णयेन आमी करूंक पावता ताचे वरवीं बोगसणे तुजें बोगसणी आमकां संपूर्णयेन मेळूं आनी आमच्या सरबुंडाराचो जोन शुद्ध निर्मळ काळजांनी आमी समोर उमोवंक पावूं हें आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगोटले उतरावट्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो जुवामान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख केली आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केलें तो आमचे मोदें येवचे वेळी प्रार्थन करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सोंपली गितां गावून वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सगळींच्या सोलतल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्रत्म्यान दाडोनी लेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरून सोंसूंक वेचे आदी
ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पळींच्या मनशातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावटाचो कूड परगोटुया जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागेवन सोसायटीच्या पोती सांगाता, बागेवन दळणुता आनी सत्काली तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बापा, सर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोदबंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीक घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबंदाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाठारांतली वाटाय, कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक बळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी.
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोलणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास काडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. सर्गीच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें. सर्गीच्या राजान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें. अंगवस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सगळीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. अंगवस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सगळीं बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. सर पदवेदारा आनी खाकोतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां ओतमीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्गीच्या बापा, तुवें आमचे सोवें तुजो पूत जेजू धाडलोय देखून आमी तुका वाखाणटा आनी आर्गां दिता. ताणें आमचें ओस्कोत मनशा स्वयं आपणायलें आनी आमचे सारको एक मनीस जालो आनी आंकवार मोरयेंतान सोडून घेवन आमचे मदें जियोंक आयलो. ही जेजूची मनशा रुपाची कोडणी परतून उगडास कोत्ताना आमी ताका आमच्या जिवितान आनी काळजान येवंक येवकार दिता. आमचो जबाब, सोम्या जेजू, ये तूं ये. जेजू, ये आमच्या काळजान आनी सोडून घे आमच्या जिवितान. सोम्या जेजू, ये तूं ये. जेजू, आमच्या काळजान तुका एक भोव व्हड येवकार दिवंक आमकां जाय. एकामेकाचो मोग करून आमचें काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. सोम्या जेजू, ये तूं ये. जेजू, आमकां दुखयलां तांकां बोगसणें दिवन आनी सगळे तरेची दुस्मानकाय, राग आनी वायट भावना पयस करून आमचें काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. सोम्या जेजू, ये तूं ये.
माय मारये तुवें तुज्या पुताक एक पायणें तयार केलें तशें आमचे काळीज एक सोबीत पायणें जेजूक तयार करून आमकां आदार दी. सोम्या जेजू ये तूं ये. माय मारये जशें तें विद्वानांनी तुज्या पुताक जेजूक देणी हाडली तेच परी आमचे काळीज आनी जिवीत एक सोबीत देणें कशें तयार करूंक आमकां आदार दी. सोम्या जेजू ये तूं ये. मारये आनी सुसे बालका जेजूची आवय बापूय तुमी जेजूक वावरतान मोगान ग्लांदिकायेन आर्गां दिवन आनी दादोस मानून स्विकारलो तेच परी आमी जेजूक स्विकारूंक आमकां आदार दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या आतां कोरोनायेन आमची काळजां तुजी शांतीन भर आनी तुजो भोव मोगाचो पूत येतलो तेन्ना पेटल्यो दिवट्यो घेवन ताका मेळोवंक वचूंक आमकां तयार कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सर्वोदविदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या हातान चिप्रान मोसो तुंच मोसो आसरो. जिणेक मोजे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो. पातकी रोचणेक तुमचो लोयताय तुंच मोसो रासा. कुरपा काकूत उपटवांटाय देवीक जिवितान बोरताय. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारो तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी राबीव आनी आमचे भरपूर बेसांव वतो. आमेन.